that you know and you know, so let's face it. You had me at hello. Hesitation never helps. How could this mean anything, anything else? When all I dream of is your eyes, all I long for is your touch. And darling, something tells me it's enough. You can say that I'm a fool and I don't know very much, but I think they call this love. Well, you done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest. And nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find. मोगाचनो ह्या कुटुंबाचो संदूर जावन आसतो जितन लग्न अभ्यास स्वीकार करू देव तेंपलाक वेचे खातीर हांगासर आयतो जाला कुटुंबाची शर्यतीन मोरये मायेची साय मागून आमी मोरये क्रिस्ता माये म्हणलें गीत गावया. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माताव माये आमी तुझी भुरगीं तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशीन येता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माताव माये आमी तुझी भुरगीं. सरस्परा देवा आज जो आमचो भाव जितन देयला संगी लग्न अभ्यासात एकवटूंक ह्या घरात हांव भायर सरतना ताची तुजी भरपूर आशिर्वादां वोत. एकोडी जावन भायर बसून आमचो भाव जिने संगतीन संगी परत हे घर प्रवेश घेत आसतना सफळ लग्न जिवीत बांदूंक गरजेची कृपा तांकां दी. त्या मुखान आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांदून हाडूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. सुमीच्या गुरु अमरी एवरी को गोरडली नमाय अमरी गुरु पे मुरी ले सुन तुझे संगता श्री अमिता तुम सदा स्त्रीम पोजे उशीन जिसु हमले सुमेची साक नमाय अमरी गुरु पे मुरी ले सुन तुझे संगता श्री अमिता तुम सदा स्त्रीम पोजे उशीन जिसु तुझे समर्था श्री अमिता तुम सदा स्नेह पोजे उशीन जिसु मगे दिदवच्या माया मम सुनतिका मागे सुम्या पुढ्याचे कुबदिलवरी तुझ्या पदा विस्ताम शपविद्या मिसनला त्याच्या प्रमाणे सोयी वेदना पोषे तुझे कृपा जन्मसरे होत मागता ताच्या विस्तामच्या स्मरण पादामे महिमावान पुतानी पवित्रज्ञ महिमावान पुतानी पवित्रज्ञ महिमावान पुतानी पवित्रज्ञ गेल्या गेल्या सुचलेली गेल्या बेबी मोस्परा समासले आमेन.
आमच्या बाबा एक नामानगरच्या आलमोग असत बेटया आमच्या बाबा सगळीच्या तुझे नाव कोविसा तुझे राजम कायो तुझे खुशी सगळं जाता तशी संसारांचा मानवरीय गुरुप्रेमवरील सिमतीचे समता श्री अमिता तुझं जाऊन सदैव पॉजिटिव्ह खुशींची महिमा पाणी पुतानी पवित्र जगतच्या पवित्र करसा याच्या तुला बिबाचा खालसा येशूच्या पात्यां बुजोनेच्या मोगान सगळेसलाच्या आमकां सांडू नाका मोगान सगळेसलाच्या आमकां सांडू नाका वर्णिता जेजूच्या देवकाळजा वर्णिता जेजूच्या देवकाळजा मुखार तुझ्या सोबे मुखार तुझ्या आशीर्वादी आमकां तुझ्या पवित्रकाळजा तुझ्या दी तुझे आशीर्वाद There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing, come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing.
breaking through the eastern hills. Just you and me, while the earth stands still. Dashboard dreams of what could be in the great unknown. We have no map, we got no plans, just open road. Say you'll stay with me forever, say you'll be my only love. We can make it through whatever, say you'll be my only love. May mababa ka ni buta ka ni pawitra at may mababa ka ni buta ka ni pawitra at may mababa ka ni buta ka ni pawitra at आमच्या बाबा एक नामान बरेबरी तवा में बिनी जुजुचा मना आमच्या बाबा सर्वीचा तुझ्या ना पवित्र साम तुझ्या रासम पे दिवशी सरकार सतादशी संसारान साम सोजिस पडतो ग्रासा संकादी आणि आमचे सुकल्या मुक्षितां तुझ्यांशी पत्काम कोसनियम काढले प्रोदिना पाप वाटले मेकानी कानिवा नामान बरेक पेंबरले सुंदरिया सगता श्रम तर दुसरे देवन सदैव फॉल जो क्षण चेजेस मगे मरे देवचमय आम्ही आता करणे जाणी मन जगणी नामे बाबा ने बुता का नि पवित्र एक आमच्या बाबा एक नामान बरेबरी तवा में वलंकरी माहिच मना आमच्या बाबा सगळी चालचना पवित्र साम तुझ्या रासम कयू दिवशी सरकार सतादशी संसारान साम सोजिस पडतो ग्रासा संकादी आणि आमचे सुकल्या मुक्षितां तुझ्यांशी पत्काम कोसनियम काढले प्रोदिना पाप वाटले मेकानी नामान बरेक पेंबरले सुंदरिया सगता श्रम तर दुसरे देवन सदैव फॉल जो क्षण चेजेस मगे मरे देवचमय आम्ही आता मन जगणी नामे बाबा ने बुता का नि पवित्र तुझ्या रासम पे दिवशी सरकार सतादशी संसारान साम पेंबरले सुंदरिया सगता श्रम तर दुसरे देवन सदैव फॉल जो क्षण चेजेस मैं बाबा का नि बुता का नि पवित्र शिवदी तकाळी सुम्या प्रकाशाचे प्रमोदी सस्ता विश्वदी तकाळी सुम्या निरंतर प्रकाशाचे प्रमोदी समाधान विषयी घेतली आमेन मोरेची ससाय मगून गावी आम्ही नमो मोरी मोगाळमची शिकाई मान तुका उब्राब तुका असून गैतां तुका माय तू आम्हा सर्वांची माय मोगाळ भुरग्यांची आय तू मागणी आमची दीस गलका कुर्तीची नमो नमो मोरी मोगाळमची शिकाई मान तुका उगडाप तुका पसून गैदां तुका मोगाळ पुत्रा सोमेन आमकां आशीर्वादी आमकां भगवंत श्री चुनरी गरम काम सदवाम चालस बाबाच्या हाताच्या पवित्र
showers of blessing. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing beneath. Mercy drops roundness are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, precious reviving again. Lying here with you so close to me, it's hard to fight these feelings when it feels so hard to breathe. I'm caught up in this moment, I'm caught up in your smile. I've never opened up to anyone, so hard to hold back when I'm holding you in my arms. But we don't need to rush this, let's just take it slow. Just a kiss on your lips in the moonlight, just a touch of the fire burning so bright. No, I don't wanna mess this thing up, no, I don't wanna push too far. Just a shine in the dark that you just might be the one I've been waiting for my whole life. So baby, I'm alright. अभयच्या चेतन आणि बेल एकामेकाक ओळखून एकामेकाचे विचून करणं आणि गरजेची पुरा तयारी करणं आणि संतोषान लग्नाचा सक्रमेंट जोडणं तुमचे कुटाम आरंभ करचे आहे. आज तुम्ही या घरातील पवित्र काळजाच्या देवमंदिरात आयल्यात आणि पवित्र सभा तुमकां संतोषान स्वागत करता. तुमच्या मोगाच्या मनशांकी तुमच्या या संतोषान वांटेली जावन तुम्ही आपोवणी दिला आणि सगळ्या कुटुंबा सांगता आणि पवित्र सभेच्या नांवान तुमकां सक्रमेंट जोडून हांव देवमंदिराक स्वागत करता. Saito संगमासो त्रिएकेवा खसून गावचो आमचे ताणे ओतल्या कृपे देण्याचो उगडास काढून उपकार पावून तैगा दिवचो. सायचो संगमासो त्रिएकेवा खसून गावचो आमचे ताणे ओतल्या कृपे देण्याचो उपकार काढून उपकार पावून तैगा दिवचो. एका मनान कालच्या काळजान या सर्वापासून एकताय जाल्या. जेजू नावान भेटून करगा बलिदान दैवी पुत्रांची निसूट वर्तच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. भाव भयणीनो, आज पवित्र सभा तेगा रायांचे फेस्त जेजूच्या आप परगटणेचें फेस्त आचरण करता. देखून आज या देवतेंपलांत जेतन आनी डेल राय आनी राणी बरीच भितर आयल्यात.
तुमची एक अंकुरपणाची जिणी जावन आनी एक परगट जिणी लग्ना जिविताची जिणी तुमी आस्तावन आरंभ करूंक आसा. तुमच्या जिवितांत देवान दिल्लें बरेंपण जियोंक आसा आनी परगट करूंक आसा. तुमच्या जिणये मारिफात देवाचो मोग कितलो आघात की म्हणलें तुमच्या कुटुंबी जिवितांत तुमी तो जियोंक आनी दाखोवंक आसा. आज तुमचे पासून मागोवंक हांगासर आमी सांगता मेळ्ळ्या. देवाक आज काणीक जावन आमी भेटयतना विशेश तरान तुमकांच भेटयता, कित्याक तुमची जिणी नंदन जाय. देखून हें बलिदान भेटोवंक आमकां एक घडीभर आयती करया. आमचे थंय सबार बरेपणा मदें इल्लें उणेंपण आसा तें वळखून घेवया. सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पळयतना देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो तसो करून हांव सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून मागीर वचना संकार म्हळी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक हांवें तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या परस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापान, आयच्या दिसा तुवें एकामेकाच्या उजवाडान सगळ्या परजांक तुज्या एकल्याच पुताची वळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आनी बावटान वळखूंक आमी पावल्या. तशेंच एक दीस तुज्या महिमेन मुखामोळ रूप पळोवन निरंतर आनंद भोगूंक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इसाइया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वचप. ऊठ परसडीचा तुजो उसवाड आयला,
सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परसळटा. पळय, पृथ्वेर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळोख. तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता, ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडटा. राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या परसळशी. तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय. सगळीं एकठांय जावन तुजेशी येतात. पयस पयस तावन येतात तुजे पूत आनी तुज्या धुवांक हांडीर बसोवन हाडटात. हें पळोवन तूं परसळीत जातली. तुजें काळीज उडतलें आनी रुंद जातलें, कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वळटली. राष्ट्रांची ग्रेस्तकाय तुजेशी येतली. करी खिंडाणी येवन तुजो गांव भरतली. मिदियानाची आनी एफाची तारून करी. भांगार आनी धूप हाडून शेबातावन सगळीं येतली आनी सर्वेस्पराची स्तुती करतली. देवाचें उतर घें. तुझे मुखार सर्वेस्परा सर्वोटा सर्वराष्ट्रा. तुझे मुखार सर्वेस्परा सर्वोटा सर्वराष्ट्रा. देवा, नीतिवन फैसलाचे देणे तुझ्या रायाक पाट. रायकवर जावन नसलेल्या ताका न्यायनीत कसो अधिकार दी. अशें तो तुजे परचेर नीतीन सांबाळून दुबळ्या धाकट्यांक न्यायनितिकाल सोलोन व्हरून. तुझे मुखार सर्वेस्परा सर्वोटा सर्वराष्ट्रा. ताच्या दिसांनी न्यायनीत वृद्धी जावं. संद्रे मासासर शांती शेकान शेक बाळवूं. तो एका दर्यातावन दुसऱ्या दर्या पर्यंत, युफ्रटीस न्हंयतावन प्रितमेचे अंत पर्यंत राजवट चलो. तुझे मुखार सर्वेस्परा सर्वोटा सर्वराष्ट्रा. सा पावलून एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. बाबा भयणीनो, तुमच्या हिता पासत देवान येदीवरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हूण तुमी आयकून आसुयेत. हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपीत मांडावळ म्हाका कळीत केल्या. आदल्या काळार खंयचेय संततीक कळीत करूंक नातलो हो गूट. ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मरिफात भाग्यवान दमदूतांक आनी प्रावद्यांक उगडला. होच तो गूट सुवार्ते मरिफात जुदेवांसोवे हेर जातीच्यांकी देवाच्या दायजाची 6 वरिसदारां, 3 तेस आनी एकच कुडीची सांदे. क्रिस्ता जेजुतें देवान दिल्ल्या बसवण्यांनी ती वांटेली. देवाचें उतर. सदांच बळचो सासमीक जिवीत दिवचो. सर्गीं देणी सर्वांक पाठोवचो. मोग
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो सामते व परमणी जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. जेजू जुदेय प्रांताच्या बेतलेमान शहरान जल्मालो. थवळ हेरोद राजवट चलयतलो. जेजू जल्माल्या उपरांत उदेन दितावन थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले, जुदेवांचो राय जावच्याक जल्मालो तो भुरगो खंय आसा? उदेल्लें तें ताचें नेकेत्र आमी देखलें आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हणून आयल्या. हें आयकून हेरोद राय सगळो गबारलो आनी तेच परी सगळें जेरुसलेम थवळ हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शस्त्रांक सांगाता आपयलें आनी क्रिस्त खंय जल्मोचो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो. ताणें सांगलें, जुदेयेच्या बेतलेम शहरांत, कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा, आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेतलेहेमा, जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकूल अति ल्हान न्हय, कारण तुजे तावन उपजातलो एक फुडारी, इस्रायलाक म्हजे परजेक चलयतलो गवळी. तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयलें आनी ते नेकेत्र तांकां दिश्टीक पडली वेळगडी तांचे तावन समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेतलेमाक धाडलें म्हणून वसा आनी बळकाची सत्रायण सोदना करा. तो तुमकां मेळटास हांगा येवन म्हाका खबर दिया, हांवें वचून ताका नमस्कार करीत जाय. रायाचें उतर आयकून ते बायसन गेले. तेदवा उदेताना तांणी पळयल्लें नेकेत्र परत्यान तांच्या मुखल्यान वेतालें आनी तें शेकी बाळूक आसले त्या जाग्या वयर वचून रावलें. तें तांकां दिसलें. नेकेत्र पळोवन ते भोवसट संतोश पावले. ते घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताच्या आवय मर्ये सांगाता धकलो आनी सरपडून ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिरव्यांची चिलां उक्तीं करून तांणी ताका अर्पिलो काणिको, भांगार, दुंप आनी रक्तांबळ. पूण हेरोदेसर्शीन तांणी पाटी वचनाय म्हणून देवान तांकां सपनान ताकीद दिल्ल्यान दुसरीच वाट दन आपल्या मायंगा बागते पाटी गेले. देवाचें उतार हे वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते मोगाळ पावन भयणीनो, प्रत्येक रितीन जितन आनी डेल. आज तुमच्या संभ्रमाचो दीस. आज म्हाका उठ्ठूक 3 रसपरां आसली, तातूंत चॉयस करून तुमच्याक आयलो. कित्याक म्हळ्यार तुमी मोगाचे म्हणल्या खातीर. आज तुमी मोगान आसात, त्या देखून तुमची मोगाची आज मोगान ह्या जाग आसात आनी हांगासर धर्मीक भाव भयणी आनी कुटुंबाची सजारी पुरात तुमकां बरें मागोवंक हांगासर आसात. आज हांवूय तुमचे लागीं थोडीं उतरां उलोवंक, देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक हांगासर आसा. आज आमी ते ग्रायांचें फेस्त वा जेजूच्या आपरगटणेची दाबाज अशें फेस्त आमी आचरण करता. आनी ह्या संदर्भार आमकां नियाळोवंक संदेश आसा. आमी नेकेत्रा परी दुसऱ्यांक उजवाड दिवची जावया आनी जेजूक सरशीन व्हरून पावोवची आमी मनशां जावया म्हणून एक ल्हानशें गडीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. हें हाडल्यान जाल्लें गडीत आतां न्ही, पयलें जाल्लें. एकलो मनीस मस्त पयस पावल्लो, पूण आपूण घरा फाटी येता आसतना ताका वाट चुकुल्ली. ताच्या घराक हेजे तर हळ्ळेंतल्यान ताणें रानांतल्यान चलोवन येवंक जाय आसलें. ताचें तें आसलें दिवो तो पालवो आसलो आनी ताका वाट खंयची घरा येवची म्हणली ताका समजोंक ना. रानांत वा सिरकल्ल्या वेळार उजवाडनातल्या वेळार कितलें बें आसा तें आमकां समजोवंक एक पटी उडास काडल्यार गडीत आमकां सुलाभ. हो मनीस भियेल्लो, ताका एक ताळो आयकतलो, वच पाटी वच ना हांगाच राव आनी एक वाट भे लागता म्हणून इतली पुरो शब्द ताका आयकतलो. पण ताचे मदें ते एक बरवस आसलो, वस मुखार आनी घरा पाव म्हणून. ताका तितकेशें घरा मुखार मुखार वयता आसतना, ताच्या घराक वयता आसतना वाट चुकली तरी ताका एक ल्हानसो उजवाड दिसचो ताका दिसून आयलो. आनी हो उजवाड ल्हानसो आसलो. घरा लागीं लागीं पावता आसतना तो व्हडलो जावन पावलो आनी ताची बायल ताका राखून आसली, ल्हानशी चिमणी धरून, खंय गेला म्हजो न्हवरो म्हणून. आनी हो उजवाड घरा येवन पावता आसतना पळयता आसतना ती
स्त्री म्हणूंक लागली हांव तुका राखो नासलो. हो दादलो म्हणालो हांव ह्या उजवाडा खातीर घरा येवच्या खातीर हांव राखून नासलो म्हणून. इतल्यार ही ल्हानशी काणी संपली. कांय की पुणी आमकां लिसांव आसा की पयस गेल्ल्या वेळार बायल वा घोव सट्टा घोव पयस गेल्ल्या वेळार बायलेन ह्या दिसांनी कॉल करून खंय गेलाय म्हणलें विचारचें आसा. कित्याक म्हळ्यार तूं एका तरासो मोग खंय गेलो कोण ना आज घरा येता गी असलें चिंताप आमचें तें आसा. तें जावन आसा काजाराचें चिंताप, तें जावन आसा बरें चिंताप. आज तेग राय जेजूक सोदून आयिल्ले. सोदून येता आसतना जेजूक कशें मेळचें तांकां वाट कळीत नातली. पूण तांकां कोणें गायड केलें, कोणें सांगलें तें जावन आसा नेकेत्राच्या उजवाडान ते जेजू सरशीन येवंक पावले. आज डेल एक नेकेत्र, जितान एक नेकेत्र. तुमी आज सांगाता मेळ्ळ्यात. आयच्या फेस्ताचें नांव जावन आसा एपिफानी, उगडापण. आज तुमचें उगडापणाचो दीस. खंयचेच उगडापणाचो दीस? मोगाच्या उगडापणाचो दीस. आज सगळ्यांक खबर मेळ्ळी तुमी आज काजार जातात, तुमी जोडी आनी काजारी जोडी. सगळ्यांक खबर बरी पावली आनी तो मोगाचो उगडापण तुमी आज आल्तारी मुखार करूंक आसात. 3 संगतीचेर आमी नियाळ करया. जेजू काडल्या गिफ्टांतय काणिकेतय तेग राय हाडून आयिल्ले 3 गिफ्ट. एक जावन आसा गोल्ड भांगार, दुसरें दूंप आनी तिसरें रक्तांबोळ. गोल्ड ह्या दिसांनी मुस्त रेट चडोवन आसा. गोल्डाक मुस्त वॅल्यू आसा, रॉयल सिंबल. आज तुज्या काजाराक मुस्त गोल्ड हाडला जावंक पुरो. गोल्ड घाले तक्षण इल्लेशें रॉयल सोबीत अग्रेस्त मनशां म्हणलें दिसतात. आज जितनान डेलाक गोल्डा बरी पळोवंक आसा. डेलान जितना की गोल्डा बरी पळोवंक आसा. रॉयल तुमी रॉयल म्हळ्यार ग्रेस्त मनशां बरी, भांगरा बरी तुमी एकामेकाक पळोवंक आसा. ताका वॅल्यू बांदूंक जायना. देखून जेजूक हाड दिता आसतना जेजूचें रायाळपण दाखोवन दिल्लें. आज तुमकां एक रायाळपण तुमच्या जिवितांत एक काजार म्हणलें एक व्हडलें जिवितांत दिल्लें गिफ्ट तें जावन आसा काजारी जिवीत सक्रामेंत. देखून तें तुमी मानून घेवंक आसा, तें तुमी उडासाक धरूंक आसा. दुसऱ्यान हाडिल्लें दूंप. आमच्या घरांत दूंप घालची सवय आसा. ल्हान भुरगीं आसतना इगर्जेन दूंप घालची सवय आसा. कित्याक दूंप घालता आसतना एक बरो परमळ येता. आमकां पातयेनी दूंप मागण्या परी वयर वेता, परमळीक जाता. घरांत भुरगीं आसतना दूंप घालें जाल्यार आसतना कांय वायट आसल्यार पयस सोसूंक म्हणून आमची पातयेनी आसता आनी बेंजार केल्लो दूंप घालचो म्हणून आसा. तुमच्या जिवितांत तुमी दूंप जावंक जायचे, दुसऱ्यांक परमोळ जावंक जायचे. तुमचें जिवीत सॅक्रिफायसाचें. दूंप आपणाच तर की तें परमळें ना, इंगल्यार गेल्यार मात्र. देखून तुमी आतां इंगल्यार पळोवंक वचूंक आसा. इंगल्यार म्हळ्यार काजार जिवीत तशेंच तें उंच जाता आसतना परमळीक जाता. दूंप बऱ्या रितीन परमळ येवंक शकता. देखून तुमी तुमच्या भुरग्यां बाळांक दूंप जावंक जाय, परमळ जावंक जाय. तुमच्या कुटुंबाक परमळ जावंक जाय. तें तुमच्या उडासाक धरूंक जाय. दुसऱ्यान मागणें तुमच्या जिवितांत गरज आसा. दुंपा परी तुमचें जावं दी तुमचें जिवीत मागण्याचें. देखून तुमच्या कश्टान वरांत तुमी त्या इंगल्यान पडटा आसतना तुमी भोब मारनाकात. बघा देवाक उलो मारा आनी तुमचें मागणें देवाक खंडीत पावतलें. तें परमळीक मागणें देवा सरशीन पावता आसतना देव तुमकां आशिर्वादांनी भरतलो. तिसरें हाडिल्लें आसा रक्तांबोळ. हाका कितें विशेश आसा? जेजूच्या कश्टां मरणाचो उगडास करचे खातीर हाडलें. जिवितांत तुमच्या कश्ट आसतले त्या वेळार हें रक्तांबळ गूण करच्या खातीर यूज करतले. खंय गाय जाल्ल्या वेळार ताका लायताले. तुमच्या जिवितांत साबार गाय जाताले, एकामेकाक उलोवन पडटल्यात. ते दाळा तुमचें जिवीत एक रक्तांबळा बरी जावंक जाय. डेलान जितना गूण करचे गूण आसूंक जाय. जितनान डेलाक गूण करचे ते सवय गूण आसूंक जाय. ते दाळा मात्र सगळें जिवीत नंदात जावंक पावता. हे 3 संगती तुमी आज ह्या विशेष दिसा तुमी आज रेस्पेर हांगासर जाता आसतना काजार जिवीत तुमी जोडटाना हे 3 संगती तुमी उडासाक दवरल्यार जालें. एक तुमी गोल्ड जायात, दुसऱ्यान दूंप जायात, दुसऱ्यान रक्तांबळ जायात. कशें जेजूक तांणी मनान लेखलें तुमी मनान लेखा आनी तुमचें जिवीत सगळ्यांक एक आदर्श जावन दी. जेजू तुमच्या जिविताक आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून आमचें मागणें तुमकां हांव बरें मागतां. देवाचें आशिर्वादी तुमचे थंय आसूं. मोगाळ भाऊ बहिणो, पवित्र सभेच्या आणि हांगा जमलेल्या परजमुखार
सुरेस्परान तुमच्या मोगार आपले मोर मारून तीर करच्याक तुम्ही या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकां मोरा पर्यंत विश्वास रावूं आनी लग्नाचेर सगळे कायदे पाळूं. ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विचारतां. जितन आनी डेल कोणेच बोल करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावन तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयलो. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितान एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बळां मोगान घेवन आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजेर तुमची कबलात उसारा. हांव जितन तुका डेल म्हजी पत्नी म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव डेल तुका जितन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजेर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सुरेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. जें देवान जोडी हांव तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वतात. तांचेर सुरेस्परो आपलो आशिर्वाद घालूं. डेल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. जितन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगाच्या भाव भयणीनो, जितन आनी डेल एकामेका भास दिवन समर्पण करून लग्ना बांदांत एकवटलीं. आज जावन तांची तांच्या जिणेंत एक नवो अध्याय आरंभ जाता. लग्ना जिवीत असो, कुटुंबा जिवीत असो, समर्पण असो, ह्या सगळ्या जिवितांत देवान तांकां सवरितीच्या कृपेन बेसांवांनी देण्यांनी भरच्या खातीर आतां आमची प्रार्थना आमी भेटोवया. सर्गेंच्या मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी लग्न सोबे स्वीकार करच्या जोड्यांक लग्न संस्काराची सारकी शिकवण दिवंक तांच्या आपोवण्यान आनी मिसावान तांकां उर्बेवंत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आयच्या दिसा लग्नाच्या पवित्र संस्कारान एक जाल्ल्या जितनाक आनी डेलाक दिल्ल्या बसवण्यान सदांच विश्वासी रावन आदर्श कुटुंबांत हाडूंक जाय असली कृपा तांकां लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. लग्नाच्या बेसान एकवटल्या स काजारी जोड्यांनी तांच्या जिवितांत येवच्या स समस्यांक धैर्यान माते मारूंक तुजे प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या दोन्ही कुटुंबांनी सासणेक जिवीतभर वचून तुज्या अधीन गेल्ल्या सांद्यांक ससनाच्या सुखांत वांटली कर म्हूण प्रार्थिता. बापा आमचे मागणे आयक. जितन आनी डेलच्या आवय बापायक आनी कुटुंबादारांक मोतीचे आनी कुडीची बरी भलायकी लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. लग्नाचो बेस स्वीकार करूंक तयार करनासच्या सर्व युवक आनी युवतींनी लग्न बेसाचे पवित्रपण सारके जाणा जावन फावो ती तयाराय करूंक जाय आसली कृपा फावो कर म्हूण मागता.
बापा आमचे मागणे आयक. लग्ना बेसांत एकवटलेल्या सर्व भाव भयणीच्या गरजां पासत एक घडीभर मागया. तशेंच आमच्या खासगी गरजां खातीर मागया. मोगाळा सुमिया तुवें तुकाच परगट केलोय आनी ते राय येवन तुका ताणी तुजी भेट केली आनी ह्या मारिफात आमकांय तूं उलो दिताय. आमी तुजे जशेन येजय तुजी भेट करीजय. तुजी परगटणी मानून काणगून आमी तुका आमच्या जिणेन परगट करीजय. असली जिणी रुपीत करून जाय जाली सर्व आत्मीक देणी आमकां तो लाभय म्हण मागता क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. भोवती बापा सर्व एकठांय जाल्या काणी घेऊन आयल्या. रोवा उलो दातारो ओपून दिता आमकां समर्पिता. वेदी भोवती बापा सर्व एकठांय जाल्या काणी घेऊन आयल्या. रोवा उलो दातारो ओपून दिता आमकां समर्पिता. हे बापा उलो माय अर्पिता मोडा मोगाय. भावरांचो आस्ते घेता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता. हे बापा उलो माय अर्पिता मोडा मोगाय. भावरांचो आस्ते घेता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता. समर्पण हे आमचे दैवी कृपेन घरचे जेजू संगी भेटोवचे. बलिदान ते वर्ते कालवार कृष्णावनाचे आमच्या सर्वासावाचे. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमच्या हक्कान तें बलिदान सर पदवेदार देव बाप मानून घेवन दे म्हण मागया. सर पदवेदारा देवा आमच्या मोगाळ बापा आज आमी तुका भेटूंक भांगार दूप आनी रक्तांबोळ घेवन येवंक ना. बगार गंवाचो उंडो आनी दाकांचो वायन ह्या देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी भावार्थान वळखता ताचें बलिदान करता आनी ताका आमच्या आत्मीक पोशणाक घेता. तर तुजे पवित्र सभेच्या ह्या देण्याचेर तुजे दयाळ दीस काल म्हण मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा सासनाच्या देवा सर काणी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुज्या सरवण्याचें सासणीक येवजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. अनंतपूर तुजो आमच्या बिना सैमान दिश्टीक पडलो आनी ताचें अमरपण परसडलें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून देवदूतां बराबर
सर्गींच्या दरबारा सांगाती तुझ्या महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दीन वचून तो मोडलो, आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पवची. तेसपरी जेवण जातच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दीन वचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वरावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. बावडतसो गुड परगटूया. सुम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरता. तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटा. तुझ्या येण्या सुम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो भक्तीपणे उगडास करता. वो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दीन वचता आनी जेजूची कूड सेवतल्या समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्या प्रतिमेचेर विस्तारिल्ल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लिओ आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगंती वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बुरवस्त दरम्यान ती आमच्या भाव बहिणीची काकूळ कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन बेल्ल्या समेस्तांक तुजें पर जळीत मुखामळ पळोवंक कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव काल मरिये देवाची माये संगती, ती सपती भाग्यवान सुजे, भाग्यवान धर्मदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां बांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गाव आमकां फुबक कर. जेजू क्रिस्ता, तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेधार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी आतां धीर घेवन म्हणूया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. पवित्र बापा सगळे सस्तीच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेले हे व्हंकले पसोत आमी लीनपणी हे मागणें करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या सांगात्याचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद देवं. ह्या वरवीं लग्ना बेसान ती संतोशान सांगाता जीव भुरग्यां बाळांनी आपलें कुटाम नेटोवन तुजी पवित्र सभा वाडोवं. बापा सुखान ती तुका वाकणू दुखान तुका उलो मारूं वावरांत तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हूण तांकां संतोश भोगूं. तांच्या गरजांनी बार हळू कर तूं सदां हजर आसाय म्हणून तांकां कळोवं. बाबा त्यांच्या जम्यान ती तुका प्रार्थना करूं मनशा मदें सदां आनी सगळ्या सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगात आजयल्या उपरांत हांगा तुज्या भोंवतणी एकठांय जाल्या आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राजांत तुजें सूख भोगूंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंदोतांक बळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचेर दिश्ट घाल. तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याचें शांत समाधान सदांकाल तुमचे सवय आसो. माया मोगान एकामेकाक शांती दी. देवाची शेळी संसाराचे आकाटेले आमची काकून कर. देवाची शेळी संसाराचे आमची काकून कर. देवाची शेळी संसाराचे आकाटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणान भाग घेवंक एकठांय जाल्लीं आमी सर्व सुभागी. जेजू ये तूं म्हज्या काळजांत. जेजू राव तूं, जेजू राव तूं, जेजू राव तूं म्हज्या आत्म्यान. सदांच म्हजे थंय रास करूं. दैवीक देण्यानी कृपेन भरूं. काळोखान सदां उजवाडपाक तूं गजगजाताना देरान धरूं. जेजू ये तूं, जेजू ये तूं, जेजू ये तूं म्हज्या काळजांत. जेजू राव तूं सदांच म्हजे
dos beri kaisa udia lepas cinta segera ya civita untuk suketa beri sangat tusuk hukum kawatrika beri sangat tusuk hukum kawatrika Yesus itu sedang pujinya ras baru dibikinnya nih kurban baru kalau kan serta musbat panggung meski satana bilang burung Alura itu orang Yesus Kristus serundaya tergani bernaya segawat bernaya ega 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 cinta tara bermaci boleh geriye tahu ai muka sangat ibu atur kusum belai selon setani pija marga belia muka sabura ilku bara Yesus Kristus serundaya kergani bernada segawat bernada ega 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 cinta kaya जेजूच्या आणि आमच्या भोव मोगाळ बापा विद्वाना परी आज आमी जेजू बाळाक सैंबाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना तरी जिव्या बावडटान त्यास जेजू गुंड्या सोऱ्याच्या रुपार वळखिला आमचे भितर घेवन ताका वेंगला आमचीच काळजां ताका भेटयल्यान त्याच परी जिविताच्या सगळ्या गडितांनी आमची बावडताची नदर जेजूचेर आसूं मोगान तसो पाटलाव करून जेजूची वाट आमच्या अक्रिस्ती भावां भयणीक आमी दाखोवंक शेकी एक दीस आमी सगळीं सरगार ताच्या परसडान सुकेस जावन तुका दिन वासूंक पावो त्याच जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं जितन आनी देल दोगांकी लग्ना जिविताची सुभाशय पाठयता आनी प्रत्येक तरान देलाक आमच्या जेजूच्या पवित्र काळजा समर्पल्या तोडांबील फिरगजेक आमच्या कुटुंबाक तुका मोगाचो स्वागत म्हणटा तुमच्या ह्या लग्नाच्या संभ्रमाच्या मिसाक 6 भेटवणी करूंक आयिल्ले रस्पेर केल्ले प्रसंग दिले तुमच्या कुटुंबाचे तुमच्या मोगाच्या पदरा हांगासर आसात तांचो समेस्तांचो तुमच्या नांवान हांव उपकार बावडटां आनी सोम्याचे आशिर्वाद घेवंक आतां आमी आयती जावया तकली बगान रावया सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं देवान तुमकां काळोखांतली आपल्या विचित उजवाडाक आपयल्यान तो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं तुमची काळजां बावडटान बरवशान आनी प्रिती मोगान तीर करूं काळोखान बुडलेलो संवसार आज जेजू क्रिस्त आपल्या प्रकाशान उजवाडायता तुम्ही विश्वासान तसो पाटलाव करतात तर तुमच्या भावां भयणींक तुम्ही उजवाड जावच्याक तोच तुमचे क्रिस्ती जिवीत परजळीत करूं नेकेत्राच्या उजवाडांत विद्वानांनी जेजूक उजवाडाच्या उजवाडाक सोदलो आनी व्हडा संतोशान वळखिलो तशेंच ह्या संवसारी पैन समतस
तो तुमकां रूप रूप पळोवंक मेळो आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवेन सदां आसो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा I was a boat stuck in a bottle that never got the chance to touch the sea. Just forgot on the shelf, no wind in the sails, going nowhere with no one but me. I was 1 in 100 billion, a burnout star in a galaxy. Just lost in the sky, wondering why everyone else shines out for me. But I came to life when I first kissed you. The best me has his arms around you. He made me better than I was before. Thank God I'm yours. I was a worn out set of shoes, wandering the city streets. Another face in the crowd, head looking down, lost in the sound of a lonely melody. And empty pockets and a roulette, always landing on a lost bet. And just live for the spin and hope for the win, go all in just to lose again. But I came to life when I first kissed you. The best